पयल्या फावटी केला कॅनवस पेंटींग पार्ट ऑफ नॉट अ प्रोफेशनल पेंटर बट आय एम बॉर्न आर्टिस्ट आय कॅन से अँड माय फादर वॉज ऑल्सो आर्टिस्ट स्कल्पचर आर्टिस्ट हळूहळू तेंचे शिकलो आनी मागीर टायम जसो मेळटा कामांतल्यान तसो तसो प्रॅक्टीस करपाक लागलो पूण हें एग्जिबिशन करपाक म्हाका पॉसिबल नाशिल्लें जर एडवोकेट हर्षा म्हाज्या फाटल्यान लागना आशिल्लें करपाक म्हणजे आमी म्हणटात पळय कॅनवस आनी ब्रश हे वेरी इम्पॉर्टंट सो आय कॅन से दॅट हर्षा जे आसा एक ब्रश आशिल्लो आनी हांवें एक कॅनवस हाडलो फक्त आनी ब्रशाच्या रुपान तेणी म्हाका फोर्स केलो म्हणजे करपाक जाय हें जावपाक जाय तुजे कडेन हातींतल्यान आनी आय वील से थँकफूल टू हर्षा कारण तेणी म्हाका फाटल्यान लागून हें करून म्हाज्या हातांतल्यान करून घेतलें तें जर नाशिल्लें जाल्यार पेंटिंग्स म्हाजे कडेन जायनाशिल्ली करपाक तेणी प्रोत्साहन इंट्रस्ट म्हाका तेणी स्वताच दाखयलो की बाबा करपाक जाय तुजें आर्ट आसा तुजी कला आसा तुजें भायर काड आनी एक्सपांड कर आर्टिस्ट आनी टायम मेळटा तसो हांवें ते टायमांतल्यान म्हणजे वेळांतल्या वेळ काडून रातचो येवप रातचें करप आनी सकाळीं 4 उठप आनी 4 ते 7 हे फ्रेश मायंड आसता मातशी आनी त्या टायमार हांवें पेंटींग हांवें सुरू केलें करपाक आनी ही सगळी पेंटींग हांवें जवळ जवळ एक 15 ते 20 दिसां भितर हांवें केली. आज रुपेश पर्वतकर हांणी पेंटींग केल्ली पेंटिंग्स हांगासर एक्झिबिशनाक दवरल्या सुंदर अशें एक्झिबिशन रुपेशाचें हांव सगळ्यांत पयलीं अभिनंदन करता की बऱ्या पैकी पेंटिंग्स ताणें तयार केल्ली आसा आनी अशें तशें पळोवपाक गेल्यार गोंयांत बरेच आर्टिस्ट आसा आनी एका पेक्षा एक अशी बऱ्यान बरी पेंटिंग्स तयार केल्या आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की पेंटिंग्स म्हणटकूच तेका आनी म्हणजे अनमोल ती तांकां तेज्यान ते वॅल्यू करप ना म्हणजे मागता तितले पयशे सांगता तितले पयशे अशा पद्दतीचें काम हें एकंदरीत हांव इतलेंच समजता की जो आर्टिस्ट आसा तो आर्टिस्ट जशें रंगयता तशें घडटा म्हणजे गोंय समजा आमचें एका आर्टाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जर पळयलें जाल्यार गोंयांत जो आर्टिस्ट आसा पळय जो बरें म्हणजे भुरग्यांक सांगलें की तुमी गोवा तुमच्या मनांतला गोवा किंवां तुमच्या म्हणजे गोवा कशें करता तें रंगयता पळय तशें गोंय सुंदर जावपाक जाय गोंय स्वच्छ आसपाक जाय म्हणजे आर्टिस्ट ज्या पद्दतीन रंगयता पळय तशें घडपाक म्हणजे तेजे तकलेन बरेचश्यो गजाली आसता त्यो गजाली कदाचित घडना पूण आर्टिस्टांतल्या मनांतल्यान जें पळय पेपराचेर येता पळय तशें घडटा म्हणजे आर्टिस्ट हो खरो जर एखादी वस्तू समजा किंवा समजा खंयचें जर स्टेट म्हणा किंवा जर भारत देश समजा घडोवपाक जाय त्या आर्टिस्टान पयलीं पेपराचेर रंगोवचें पडटा आनी मागीर त्या प्रमाणे घडचें पडटा. अभिनंदन करता हांव असं ह्या सगळ्या आर्टिस्टांचें त्याच बरोबर आयज हांगाच्या जे एक्झिबिशन जे पळय लायला त्या रुपेश ताचें अभिनंदन करता हांव की सुंदर अश्यो कलाकृती हांगासर तेणी तयार केल्ल्यो आसा लोकांनी बऱ्याचशा लोकांनी कारण प्रत्येक फावटी सगळें आपूण करतलो आनी पळयतलो अशें जायना तुवें दुसऱ्याचें पळोवचें पडटा तशें बाकीच्यांनी गोंयच्या बाकीच्या कलाकारांनी हें एक्झिबिशन पळोवचें आनी तेचे कलेक दाद दिवची आनी तितूंतल्यान प्रेरणा घेवची इतलें सांगता.